Deputy Speaker, sir, I rise to support the resolution moved by Honorable colleague Rudolph Fernandez. Speaker, sir, फ्लायओवराक नाव दिवचें बाय विक्टोरिया फेर्नांडीस मामीचें अशें म्हणून बाब रुडॉल्फ फेर्नांडीसान रेजोल्यूशन हाडलां. ती मंत्री आशिल्ली 15 म्हयन्यांक, ती डेप्युटी स्पीकर आशिल्ली 2 वर्सांक. तिणें खूब काम केलां, पूण चड करून आमची गोंयची अस्मिताय राखपाक जें आतां रुडॉल्फान उलयलां आनी जें सभाघराचे भायर जें तिणें काम केलां तें तिजें चड मेमोरेबल. ओपिनियन पोलाच्या टायमार जो ओपिनियन पोल हो सरकार मानना, हो ओपिनियन पोल जो सरकार रेजोल्यूशन घेवन लेखना, त्या ओपिनियन पोलाच्या टायमार जॅक सिकेरीन तिका सावथ गोवान चूज केल्ली अशें तिणें एकदां ओपिनियन पोलाची जेन्ना आमी एक एनिवर्सरी सेलिब्रेट केल्ली तेन्ना थंय भाशण दिल्लें. पूण तिणें म्हणलें ना, आपूण नॉर्थ गोवान कॅम्पेन करतली. एक महाराष्ट्रीयन साडी घालून मराठी म्युजीक लावडस्पिकराचेर गावन तिणें लोकांचें एटेन्शन एट्रॅक्ट करपाक ट्राय केलें. पयलीं लोकांक दिसलें की ती प्रो मर्जर काय म्हणून, मागीर जेन्ना कळ्ळें की ती दुसऱ्या ग्रुपांतली म्हणून तेन्ना ते फातरावपाक लागले. हें सगळें तिणें सोंसलां. आनी डेप्युटी स्पीकर सर, ती जें खंयचें एजिटेशन आशिल्लें, रापणकाराचें एजिटेशन 78-79 मातांनी साल्दनाच्या टायमार, तेन्ना ती आशिल्ली. ऑफिशियल लँग्वेज कोंकणी मायभास करपा खातीर ती फुडें आशिल्ली. असो एक सिंगल मास मुवमेंट गोंयांत ना आफ्टर लिबरेशन जंय मामीचें पार्टिसिपेशन नाशिल्लें अशें. आतां बाब रुडॉल्फ फेर्नांडीस म्हणटा तिजो चलो, तो एक चलो म्हणून मूव करता आनी आमदार म्हणून हें रेजोल्यूशन मूव करता. आतां तो आमचे बरोबर आशिल्लो ते त्या सायडीन गेला आनी ताजे सारकें तें रेजोल्यूशन आमी सपोर्ट करपाक उबे रावले, आमी ओपोज करूंक उबे रावूंक ना. स्पीकर सर, पूण म्हाका समजता ते भशेन 1919 एक सर्क्युलर आहा, जे सर्क्युलर अशें म्हणटा की मिनिस्ट्री ऑफ सर्फेस ट्रान्सपोर्ट हाजेर डिसिजन घेता. पूण ताजे मागीर तुमी काणकोणचें जें फ्लायओवर केलां ताका मनोहर पर्रीकाराचें नांव घालां. सो ताका एक प्रेसिडन्स आसा. आनी तुमी डबल इंजीन म्हणून इतलो व्हडलो शो जो मारतात, ते डबल इंजिनान जर तुमचें कितें चलता, तुमकां जर कोण खाता जाल्यार हें नांव पडूंक शकता. स्पीकर सर, आतां पळोवंक जाय हें डबल इंजीन रुडॉल्फा खातीर चलता वो ना तें, कित्याक ताका तुमी त्या सायडीन व्हेलो, ताका कितें दिलें तें म्हाका खबर ना, पूण मंत्री कांय ताका केलो ना. आनी आतां हें तरी नांव घाला, कित्याक ताजे पंचायतीनूय तें मूव केल्लें, हें सपोर्ट केल्लें आहा. तें तो आमदार म्हणून सपोर्ट करता आनी म्हजो असलो ओपोजिशन जावं ताका त्या सायडीन गेलो तेन्ना कंडेम करतालो, तोय बी ताका सपोर्ट करपाक फुडें सरला. आतां हें म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्याचें आनी डबल इंजिनाचें खरें टेस्ट, की बाबा हें करता काय कॅट करता हें हाजेरूच कळटलें. आनी हें कॅट जातलें अशें म्हाका चड करून दिसता. पूण जर मुख्यमंत्र्याक काळजान दिसता की आपूण कॅटीस न्ही म्हणून, जाल्यार तो तें फास्ट करून हाडटलो. देव बरें करूं.